उपाली पुनश्च नमो नमो सोडवणदारा Sacramental Karakcha Namo Namo Jesu Christa Punyarupali Punascha Namo Namo Sarvandara Sacramental Karakcha तुका समर्पिता नमो नमो जेसु ख्रिस्ता पुण्यारूपाली पुनश्च नमो नमो सोडवणदारा Sacramental Karakcha सांगो कायल्या तुझे थांब बुजवण आशेवन हांगा रावल्या ये जेजू ये आमकां मेळोंक तूं ये तुझे कृपेचे देण्या भंडार घेवन ये Namo Namo Sarvandara Sacramental Karakcha Namo Namo Jesu Christa Punyarupali Punascha Namo Namo Sarvandara Sacramental Karakcha Alleluia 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Kristoty pomagálban a nebenino. Sacramentant amcha mukarascha Jesulagi todo vel maunu ulovia. Ami a Jesu polona saun. Anito am kam poleta. Amidaka keval te undia ropar poleta. Unto amchen khalis ani mon poleta. Amchi bogna ani chinta apto parketa.
आमच्या जिवितांत कितें सर्व आसा कश्ट दूख समस्ये हें सर्व ह्या जेजू कडेन आसा. कित्याक आमचो जेजू जावन आसा बरो गवळी. कसो बरो गवळी शेळयांक वळखता आनी समजता तशें जेजूय आमकां वळखता आनी समजता. ह्या बऱ्या गवळ्या जेजू मुखार आमी आसा मोगाच्या न्हू. ह्या जेजू लागीं आमी मागया. तो आमचो सर्वस्व जावन आसा. आमच्या जिविताचें हर एक सूख संतोश जेजू तावन आमकां लाभिल्लें जावन आसा. आमच्या जिवितांत आमी बगचें हर एक बरेंपण जेजूचें एक आशिर्वाद जावन आसा. मोखाळा जेजू तुका आमी आराधन करता. तुका आमी अर्घ आनी होगळाप दिता. तूं आमचो बरो गवळी आनी आमी तुज्यो शेळयो. आमच्या पातका वरवीं तुज्या हिंडातावन आनी बापाच्या मोगातावन पयस पावलेल्या वेळार आमकां सोदून तुवें ह्या संवसारी आयलोय. सांडून गेल्ल्या आमा हर एकल्यांक सोदून हाडच्याक आनी सुकोन गेल्ल्यांक सारके वाटेक हाडच्याक तूं मनीस जावन ह्या संवसारी आयलोय जेजू. मोखाळा जेजू पळय हांवी एक शेळी तुजे थावन सुकोन गेल्ली. हांगा जमलेली आमी हर एकली एक शेळी जावन आसा हांव जेजू. तुजे थावन सुकोन गेल्ली आमी सर्व तुजे थंय फाटी येवंक आशेता. तुज्या परमीत काकुळटी थंय तुज्या मोगा थंय आमी हर एकली फाटी येता जेजू. मोखाळा जेजू कशी एक शेळी सुकोन गेल्ली ती मेळ्ळ्या वेळार गवळ्याक संतोश जाता गे. आनी तो आपल्या संतोशान त्या शेळयाक खांद्यार घालून हाडटा. आनी कशें वेचीत पूत बापूय तावन पयस गेल्लो आनी ताच्या सुखीचो पाश्चाताप बगून तो फाटी येतना बापूय ताका मोगान स्वागत करता. तशें मोगाळा जेजू आमी आमच्या पाताकरण तुजे थंय परतूंक आमी हर एकली आशेता. ह्या वेळा प्रत्येक जावन तूं एक बरो गवळी जावन तुजी खाकूळत तुजी दया आनी बरेंपण आमकां दिता आसतना आमच्या जिवितांत तुजे सांगाता रावूंक तुजें सूख बगोवंक आमी हर एकली अत्रेकता जेजू. मोखाळ भावन आनी भयणीनो जेजू आमचो बरो गवळी. तो आमकां सोडून केदी दीस पयस वचना. आमच्या दिल्या पातक्यांक तो फाट धरून आमच्या फाटल्यान येता. आमच्या त्या असली हर एक पातकां हो जेजू बक्षिता. आमच्या जिवितांत त्या जेजू बऱ्या गवळ्या तावन साबार बरेंपण आमकां जालां. हर एका रितीनी आमच्या जिवितांत आमी कश्टातना खोट्या संगतीक आमी वळख जातना पातकांत आमी सांपडतना ओ जेजू आमकां फाटीं आपल्या गोपांत घेता. पातकां आमची बक्षिता. आमच्या जिविताचो आमचे काळीज तो नितळ करता. आमकां बसयल्ल्या गांवाक तो पावयता. तर त्या जेजूक आमी अर्घां पाठोवया. त्या जेजूक आमी आराधन करया स्तुती करया. त्रयेक देवाक आमचो मान पाठोवया. आराधना
वंदन करून जीवानी आमची समर्पिता आराधनानी वंदन करून जीवानी आमची समर्पिता ही पवित्र आत्म्या तू सर्गीच्या सर्पण तुका नमन करता आराधनानी वंदन करून जीवानी आमची समर्पिता आराधनानी वंदन करून जीवानी आमची समर्पिता हालेलुया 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 मोगाळ भावन आनी भयणीनो त्रयीक देवान आमच्या जिवितांत केल्ल्या हर एका उपकारा खातीर ताका आमी अर्गां दिता आमच्या जिवितांत एक ना एक बरेंपण जालां एक ना एक असर आमच्या जिवितांत घडलां मोगाळ भावन आनी भयणीनो जेजू बरो गवळी जावन आमा हर एकल्यांचो मोग ताणें केला आमच्या जिणेंत सर बरेंच आमकां दिवन ह्या जेजून आमची जतन केल्या पिडा शिडा कश्ट समस्या आमच्या जिवितांत येताना ह्या जेजून आमकां राखलां खंत बेजार आमच्या जिवीत खूब जाताना निरासपण आमच्या जिवितांत येताना नाना रितीच्या समस्येंत आमी अडसताना जेजून आमकां कुमकेचो हात दिला आमच्या जिवितांत दिसपडतें वावर आमी कर्ण पुरो आसान बगतना आमच्या भुरग्यांक सांबाळूंक कश्ट आमकां मारतना कुटाम सुदारसून व्हरूंक आमकां भोंग जाताना आमच्या कुटुंबाचे समस्या आमच्या जिवितांत उब जाताना जेजून हर एका रितीन आमकां ताचो आदार दिला मोगाळ भावन आनी भयणीनो जेजून ह्या संवसारार सोर बरेंच केलां बरें गेल्ल्या जेजूक आमचे तोंड लाभले कश्ट कुरीस मार जेजू अजून एक बरो गवळी जावन सुकोन गेल्या हर एकल्यांक म्हणजे आम मनशांक तो सोदून आमच्या फाटल्यान येता पवित्र संस्कार जेजून घडलो येवकारिस्त जेजून घडलो ताच्या मुखांत आमकां आत्मीक रितीचें खाण तो जेजू दिता कुमसारा मुखांत आमची हर एक पातकां जेजू बोगसिता पाटी हिंडाक हाडूंक तो आमा हर एकल्यांक आशेता मोखाळ भावन आनी भयणीनो जेजू बरो गवळी आसुंड्या रुपार आमचे मुखार आसा
गवळी म्हणटाना त्या गवळ्याक साबार शेळयो आसात आनी अशें गवळ्यान त्या शेळयांचो मोग करचो आनी शेळयांनी त्या गवळ्याचो पाटलाव करचो तें वाजपी जावन आसा. जेजू आमचो मोग करता आनी आमी जेजूच्यो शेळयो आमी तसो पाटलाव करता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जेजू बरो गवळे तो आमकां कितें करता? तो आमचो मोग करता. तो शेळयांक म्हणजे आमचें पोशण करता. तो शेळयांक म्हणजे आमकां राखून व्हरता, आमची जतन घेता. तो शेळयां म्हणजे आमा सांगाता सदांच रावता. पिडेस्त जाल्ल्यांक वाट चुकोवन गेल्ल्यांक सोदून तो वेता. आमकां सर्वांक ताच्या शेळयांक नितळ उदक पियोवंक दिता. आमच्या जिवितांत ह्या बऱ्या गवळ्याचें उदार मन आमी समजल्यावंगी. जेजू बऱ्या गवळ्यात आमच्या जिवितांत जाल्लें हर एक बरेंपण आमी फावो बापान नियाळलांगी. गोथासून या गोथून आसतना साबार बरीं कामां आमच्या जिवितांत जाल्यांत. आमची हर एक पातकां लेगून जेजून बोगसिल्ल्यांत. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, एका बऱ्या गवळ्याची लक्षणां देवा आमच्या बापा थंय आसात. इस्रायल पुरचेक शेळयांक जरी करन तांकां बसयल्या गांवाक पाटी हाडन मोगान ताणें जतन केली. आनी जेजून आमची मोगान जतन केली. आज थोडो वेळ आमी मौन रावया. जेजू बऱ्या गवळ्याच्या मुखार आमी आसा. तो आमचे कडेन उलोवंक आशेता. आमचें उणेपण तो समजून घेवंक आशेता. आमच्या जिवितांत आयिल्ले हर एक कश्ट तो पारियार करूंक आशेता. थोडो वेळ मौन रावया. शिळे जाल्ले आमी ह्या बऱ्या गवळ्यात थंय आमचे सर्व कश्ट ताचे कडेन सांगया. आमच्या कुटुंबाचे कश्ट वैयक्तीक रितीन आमी कश्टोवचे. कामाच्या जाग्यार आमकां आसचे कश्ट, समाजांत आमकां आसचे कश्ट, सर्व जेजूक आमी सांगया. कुटुंबांत आमची भुरगीं आसात. साबार रितीन ती भुरगीं आमकां आयकनात. आमी सांगल्या उतरांक ती गेन्ने करिनात. आमकां विधेय जावन चलनात. जावं आमच्या भुरग्यांक थंय तांचे शिकप शिकोवंक फावती जाणवायना. साबार तांचो वेळ शिकपान तांणी करसूंच्या किसड इतर संगती थंय ती करसितात. तांचें तें नितळ मन शिकपाचेर व्हरोवच्या किसड इतर संगती थंय ती वारयतात. तांची ती बुदवंतकाय ती शिकपाचेर उपयोग करच्याचे किसड ती इतर संगतीचेर उपयोग करतात. आपल्या आवय बापायक विधेय जावन ती चलनात. आपल्या आवय बापायन सांगल्या उतरां प्रकार ती जियोंक आशेनात. कुटुंबांत आमच्या मदगांत तरणाटी युवक युवती आसात. अजुनूय ते युवक युवती शिकप शिकोवनी काम नासतना ती कश्टोवन आसात. फावतूय काम तांकां मेळनासतना मानसीक रितीन ती कश्टोवन आसात.
थोडी युवक युवती खोट्या संगतीक वळख जाल्यांत आपलो सड्ड वेळ इश्टा सांगात हातीन करसितात कुटुंबांत मागण्याक ती येनात साबार युवक युवतींक पावती बेस विंसून काडूंक तांकां कश्ट मारतात आमच्या कुटुंबांत अशा युवक युवती आपल्या आवय बापायंक तो पावती गांव रावती दिनात कुटुंबांत एक आवय आनी बापाय सावन साबार फावटी आमकां दिल्ली ती जबाबदारी आमी पाळूंक कश्ट मारल्यात भुरग्यांक स्वताच्या नितीच्या वाटेन चलोवंक चुकतना तांकां तिदवूंक आमी फाटीं सरल्या एक आवय एक बापाय जावन एजमानीन जावन आमचे कुटुंब बऱ्या जबाबदारेंत चलोवन व्हरूंक आमी फाटीं सरल्या भुरग्यांक अत्मीक मावल्यां शिकोवच्याची सड तांकां पयशांची आशा दाखोवन साबार खोट्या संगतीक वळख जावचे बरी आमी केलां आमच्या घरांनी उतार प्रायाची आमची वडिलां आसात तांकां फावो तो गांवराव आमी दिवना तांचे उतार प्रायार तांची साखरी करूंक आमी फाटीं सरल्या तांकां तो उतार प्रायार जाय जालो तो मोग दिवंक आमचे तावन साध्य जावना मोगाळ भावन आनी भयणीनो जेसू बऱ्या कवळ्या कडेन आमचे हर एक कश्ट दूख आमी सांगया ताचे लागीं आमी या ताच्या समकार आमी या ताचें दर्शन आमी घेवया जिवितांत आमच्या बेसांव ताचें जोडया तो आमकां ताच्या लागीं येवंक तो राखून आसा ताणें आमच्या फाटल्यान येवच्या की पयले आमी ताच्या तसो आमी पाटलाव करया ताचें दर्शन आमी घेवया मोगाचें न्हू कशें मोइसेक त्या जळत्या बोल्यान देव पळोवंक मेळ्ळो की ताचें मुखामळ पडसळ्ळें तशेंच आज जेजूचें मुखामळ आमी पळोवन आमचें मुखामळ आमी पडसळया त्या सुभक्तीपणांत जेजूचें दर्शन आमी घेवया ताचे समकार आमी या ताचे लागीं आमी या ताच्या मोगांत आमी एक जावया ताच्या वेंगेंत आमी एक जावया ताच्या कुशेक ताच्या उतरांक आमी खालती मान घालया ताचें दर्शन आमी घेवया Kurpe sago
सोम्या तुझे लागी आयल्या ये सोम्या महिमा आणि स्तुती तुका जाऊ सदा महिमा आणि स्तुती तुका जाऊ सदा तुझे लागी आयल्या ये सोम्या तुझे लागी आयल्या ये सोम्या तुझ्या लागसार आमी मोगाचे न्हू बऱ्या गवळ्याचो भोळेपणाचो अनुभव आमी जोडया असो केल्लो तो जेजू आमच्या जिवितांत सदांच एक सुरपणांत रावंक तूं सोडना आमच्या हर एक अवगुण कस जेजू समजता आमच्या खंय फूट मानती तें उणेपण आसा तें जेजू जाण आसा ता मोगाचें न्हू अशें लागीं आमी या अशें वेगळेंत आमी रावया असो मोग आमी करया ताचें दर्शन आमी घेवया राया सर्गीच्या दर्शन दी राया सर्गीच्या दर्शन दी राया सर्गीच्या दर्शन दी राया सर्गीच्या दर्शन दी तुझे लागी आयल्या ये सोम्या तुझे लागी आयल्या ये सोम्या महिमा आणि स्तुती तुका जाऊ सदा महिमा आणि स्तुती तुका जाऊ सदा तुझे लागी आयल्या ये सोम्या तुझे लागी आयल्या ये सोम्या मोगाळा जेजू तूं आमचो श्रेश्ठ गवळी आनी आमचो तूं आदर्श आमी तुज्या हिंडाच्यो शेळयो तुजो सुपाटलाव करूंक आमी प्रयत्न करता तुजो थाळो आयकूंक आनी तुका वळखूंक संवसाराचे विविध संगती आडखळ हाडटाना आमकां तूं सांडिनाका संवसारी बुलोवनेचो ताळो साबारपोटी आमकां तुज्या हिंडात हांव दुस्पटयता त्या वेळार चड आनी चड मापान तुजो लागसलो सांगात दिवन तुज्या मोगाचो अनुभव आमकां दी तशेंच मोगाळा जेजू आमी तुजे सांगाता समखाताना आमचे सांगाता साबारांक तुज्या हिंडांत आकर्शीत करीशें कर अशें सर्वांनी आमी एका बऱ्या घोवळ्याच्या हिंडा खाल एक जावन जियोंक तुजी खुशी करूंक आमकां हर एकल्यांक फावो कर मोखाळ भावन आनी भयणीनो लुकाच्या वांजेलांत आमी पळयल्यार जेजू बऱ्या गवळ्याची ओपार आमकां पळोवंक मेळटा म्हणजे सुकोवन गेल्ल्या शेळयेची तशेंच भायर पडल्या नाण्याची तशेंच वेशीत पुताची ओपार आमकां आयकूंक मेळटा सुकोवन गेल्लो शेळी प्रत्येक जावन एक बोकरो सरत वेताना तो खंय वेता म्हणून ताका कळना कित्याक मुखार बरें बरें तण बरें बरें सोरो ताका मेळटना तो सिदा मुखार येता आनी ती घोवळी ताका सोदून येता तशेंच सुक भायर पडल्या नाण्यांत आमी पळयता तें नाणें भायर पडटा आनी त्या वेळा गोरसो धनी तें नाणें सोदता कित्याक नाण्याक जानवायना तें भायर पडटना हांव पडटा म्हूण सांगना बागार आमकां गोत्ता आसून गोत्त नासलें बरी तें भायर पडटा आनी थंय तें गोरसो धनी तें सोदता जाल्यार मोगाचें न्हू वेचीत पुताच्या काणयेंत आमी पळयता त्या पुताक जानवाय आसा बुद्धवंतकाय आसा जाल्यार ही पूत आपणाक बरो सोरो जायजे बरेंपण गळसिचें म्हूण चिंतून आपल्या कुटुंबाक बापायक सोडून पयस येता आनी हांगा बापय ताका सोदून वचना
कित्याक पुताक जानवाय आसा ताणें पुतान पाती येजे म्हाका पाटी वसाचे हांवें सूख करूं नजो म्हणली जानवाय तें बरें मन ताचें तें आसा आनी पूत सलतेस रावता जाल्यार सर्व ताचें तावन विपाडल्या उपरांत पूत आपणांतल्या सुरसुरता हांवें केल्लें सूख ताका जानवायन तो उतरां उलयता हांव म्हज्या बापा लागीं येता बापाय लागीं वेता बापाय लागीं सूख मागता आनी परत घरांत एक जावन जियेता आनी हांगा तो पूत परत बापाय लागीं येता मोखाळ भावन आनी बेडिनो आमकां हर एकल्यांक जानवाय आसा जानवाय आसून सबारपटी खंयचें बरें खंयचें वायट म्हणलें समजून घेवन सबारपटी आमी सुखी करता जाल्यार त्यात जानवान आमी आमची सूख तितूंची भोव गरजेची वेचीत पुता बरी आमी देवातान पयस येताना खोटेपण आदारन देवाचो सांगात आमी सोडटाना सर्व बरें आसलें आमच्या जिवितांत आमच्या सहंकाराक स्वार्थाक लागून सर्व सांडून आमी पयस पावतना जानवाय आमी आमची उपयोग करया आमच्यातल्या मन्या हांवें केल्ली सूख म्हज्या घरा इतलो संतोश आसलो इतली भाव भयणी आसली आवय बापाय आसले तांच्या सांगात संतोशान जे आसले न्ही हे आमी खंयची सूख करतना आपल्यातल्याक आमी म्हणया आमचो जेजू सर सतेवन सर पदवेदार ताच्या सांगात आसतना कितेंच आमकां उन येना तो सर्व आमकां दिता जाल्यार हांवें कित्याक सूख केली परत जेजू पाटी आमी या परत जेजूच्या घरा आमी या सूख आमी वळखून घेवया खंडिसावनी विचित बापाय बरी जेजू आमची भातकां बोगसितलो मोखाळ भावन आनी बेणिनो जेजू बरो गवळी त्या बऱ्या गवळ्याक खरें मान आमी दिवया हें गीत गाता आसतना त्या बऱ्या गवळ्यान आमच्या जिवितांत केल्लें सर्व बरेंपण पयल्यान पयलें आमची सर्व पातकां ताच्या अमोलीक रक्तान गुंतून काडलें हें आमी भोगाप आमच्या जिवितांत भोगया हें गीत गाता आसतना जेजूक सर्व नामान आमी फावो करया सर्व आराधन आमी ताका करया सर्व गौरव ताका दिवया कित्याक तो आमचो बरो गवळी आमच्या मोगाचो प्रतिरूप जावन आसा जेजू बोऱ्या गवळ्या जेजू स्वादीक बोळ्या सर्गी तांतून लेवलो तुझे तरी
भावन आनी भयणीनो, जेजू सदांच आमकां फाटी आपयता. चुकोवन गेल्ल्या वेळार, वाट चुकल्या वेळार, पातकान पडल्या वेळार जर आमी जेजूचो उडास काडलो तर खंडीत आपल्या गोपान तो आमकां घेता. जेजून म्हळें, म्हजो शेळयो म्हजो ताळो आयकतात. तर ताचो ताळो आयकले आमी ताच्या फाटल्यान वचूंक आसा. ताचो पाटलाव कोण करता ती खंडीत काळोखांत आसना ती उजवाडांत आसतात. तर जेजूचो पाटलाव आमी करया मोगाच्या न्हू. दिंबेर आमी पडया. असो जेजू कुर्साच्या मरणा पर्यंत कालतो जालो की त्यास जेजू मुखार आमी कालतो जावया. जेजू बऱ्या गवळ्या आच्या थाबेन आमी सर्व आमची मागणी ताच्या समोर आमी दवरया. आमी आमच्या कुटुंबांत आवय बापाय जावन एक बरो गवळी जावन आमच्या हाताखाल आमच्या कुटुंबाचे सांदे आसात, भुरगीं आसा, भाव भयणी आसात. आमच्या थाबेन उतरप्रायचे आमच्या सांगाताती आसात. जेजू बऱ्या गवळ्याची जतन आमी घेता आसतना जेजू बऱ्या गवळ्या बरी आमी आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एका सांद्यांक जतनान पळोवंक मुखार सरया. आमची भुरगीं सुकोवन गेल्ल्या वेळार तांकां दिया. आमची भुरगीं खोट्या वाटेक वचनातले बरी तांकां बरी वाट दाखवया. आमची उतार भायर आसची आमची वडिलांक आपल्या कश्टा वेळार पिडे नेमती या प्राये नेमती ती कश्टां जाना तांकां कुमकेचो हात आमी दिवया. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, एका समाजींत आमी बरो घोवळी जावया. समाजींत आमच्या जावं आमच्या कुटुंबांत, आमच्या फिरकजेंत, आमच्या वाड्यांत साबार जाण आजुनी कश्टान आसात, पिडेन आसात, एकसरपणान जियेतात, मानसीक रितीन ती देदस्पोर जाल्यांत साबार जाण आमच्या मदगांत आसात. आनी ह्या वेळार ह्या काळार प्रत्येक जावन ह्या दिसांनी साबार सुसायड आमकां आयकोंक मेळटात. जीवघात करचे एकसुरपणान जावं पुरो, आपल्या कुटुंबांत असल्या समस्यांनी जावं पुरो, आपल्या जिवितांत पिड्यावेर पिडा येवन कसलेंच वखात आपणाक लागना म्हणल्यार त्या निबान साबार जाण जीवघात करचे आमकां आयकोंक मेळटा. जावं वडिलां 60 ते 70 वर्सांची, भुरगीं तरणाटीं साबार जाणां आपल्या जिवाक मोल दिनात. एक बरो गवळी जावन आज तांचे खातीर आमी मागया मोगाचें न्हू. देवान दिल्लो तो जीव अप्रतीम जीव, तो जीव देवान दिल्लो जीव काडूंक देवाक अधिकार आमकां ना. आज आमी सर्वां खातीर मागया. आज मनीस आपलें जिवीत या अवकुणें करूंक आशेता केवळ तांच्या जिवितांत समस्या आयिल्ले वरवीं, तांच्या जिवितांत कश्टां वयर कश्ट आयिल्ले वरवीं, तांकां मोतीक समाधान मेळनातले वरवीं, तांकां आपणांनी चिंतलें आपल्या जिवितांत कार्यागत करूंक कश्ट मारले वरवीं ती आपले जीव मुग्दूंक या आवक मुग्दूंक ती आशेतात. तसल्यांक खातीर आमी मागया मोगाचें न्हू. आमच्या मदगां साबार जाण आसात मोतीन देदस्पोर जाल्ली, मानसीक रितींनी कश्टोवची, पिडेन कश्टोवची, कुडींत आसल्या सर्विस्व्यांनी दूख आसची साबार जाण आमच्या मदगांत आसात. साबार जाणांक आपल्या कुटुंबांत प्रॉब्लेम आसात, कश्ट आसात, समस्या आसात. आमची भुरगीं बऱ्या रितीन आयकनात, आमी सांगले पाळये उतरां पाळिनात, विधी जावन चलनात. आज सर्वांक एक बरो गवळी जावन जेजूच्या हिंडाक तांकां फाटी हाडया. तांचे खातीर आमी मागया. बऱ्या गवळ्याचें एक मुख्य लक्षण तांचे खातीर मागया आमी तांचे खातीर तांचें नांव कान आमी मागया. जेजू खंडीत जावन आमकां सांडून घालना. कितें सकड आमी जेजू कडेन उक्त्या तोंडान मागता, खंडीत जावन तो आशिर्वाद आनी बेसावणी आमकां भरता. मागया आमी प्रत्येक जावन मोगाचें न्हू. जावं पुरो आमच्या पिडे खातीर, जावं पुरो आमच्या जिवितांत अशा कश्टां खातीर, आमच्या त्या अशा समस्यां खातीर, जावं पुरो साबार पटींनी भायल्या समस्ये, जावं पुरो कुटुंबाचे जाग्याचे समस्या आसात, जावं पुरो अर्थीक रितीन आमी कश्टांत आमकां बरें काम मेळना,
आमच्या जिवितांत आमकां जाय जाल्लें आमी आशिल्लें आमकां मेळोना. तरणाट्या चल्यांक पावती जोड मेळोना, तांकां फावो तें काम मेळोना. काजारी जोड्यांक भुरग्याचें देणें फावो सोना. मागी आमी तांचे खातीर बऱ्या गवळ्याचें लागशन सट्टां खातीर मागचें. मागी आमी मोकाळ भावन आनी भयणीनो, कदळा मोतींत सर्व बें आसा, कदळा मोतींत बेजाराय खंत आसा. आमचे मागणे जर काम करता तर खंडिसावणी सर खंत बेजाराय पयस वेता. जेसूस आमचो आसरो, तोच आमचो सर्वस्व, ताचेर सगळो आमचो भावार्थ भरवंसो दवरून आमचें सर्वस्व ताका समर्पण दिवन ताचे आशिर्वाद घेवया. तो आमकां सांडचो ना. तोच आमचो आसरो मोगाचो न्हू. कुटुंबान आवय बापायन भाव भयणींनी सगळ्या संवसारान तुका सांडल्यार हांव सांडचो ना म्हण जेजू बऱ्या कळल्यान म्हणलें. हाच्या उतरांक तो खाल जावन चलता. ताच्या उतरां तें कसलेंच सूख ना. ताची उतरां ताणें उसारलीं उतरां तो फाटीं काडना. आमकां राखता, सांबाळटा. तो आमकां कोंडी ना जाल्यार तो आमच्या सांगात आसा. सर आमची मागणी ताचे समोर दवरया. नी ನನ್ನ ಆಶ್ರಯೋ नी ನನ್ನ सर्वस्व म्हणलें गीत गाता आसतना आमचें सर्वस्व ताका समर्पण दिवया आनी जेजूचें बेसांव सोन घेवया. नी ನನ್ನ ಆಶ್ರಯವು, नी ನನ್ನ ಕೋಟೆಯು, नी ನನ್ನ ಪ್ರಾಣನಾಥ, नी ನಂದೇವಾ. ಆರಾಧಿಸುವೆ ಪೂರ್ಣ ಹೃದಯದಿಂದ, ಹರಸಿ ನನ್ಮುಖ ಜೀವಮಾನವೆಲ್ಲ. ಸೇವೆ ಮಾಡುವೆ ನೀವೇ ಸರ್ವವೆಂದು, ದಾಸನು ನಾ. ಆರಾಧಿಸುವೆ ಪೂರ್ಣ ಹೃದಯದಿಂದ, ಹರಸಿ ನನ್ಮುಖ ಜೀವಮಾನವೆಲ್ಲ. ಸೇವೆ ಮಾಡುವೆ ನೀವೇ ಸರ್ವವೆಂದು, ದಾಸನು ನಾ. ದಾಸ